धर्मदुतांच्या इतिहासावेले वाचप. जुदेयाक थावन कांय मनीस येवन भावांक अशें शिकोवंक लागले, मोइजेसान स्थापलोले चाली पोरमोणे तुमी सुनोत करिनात जाल्यार तुमी तारण जोडूंक शकनात. हे विशीं ह्या मनशां कडेन पावलू आनी बार्नाबासाचो मोठो वाद विवाद जालो आनी पावलून आनी बार्नाबासान आनी पवित्र सोबेंतल्या थोड्या जाणांनी जेरुसाल्याक वचून ह्या तोंट्या विशीं धर्मदुतां आनी जाणट्यां कडेन भासाभास करची म्हूण थारायलें. म्हणटूच पवित्र सोबेन तांकां पाठयले आनी फेनिसियेंतल्यान आनी सामारियेंतल्यान वेताना कशे भाशेन विदेशांनी भावार्थाक वेंग मारली ते सांगीत गेले आनी ही खबर सगल्या भावा भयणींनी व्हड खुशालकायेन घेतली. ते जेरुसाल्याक पावले तेन्ना पवित्र सोबेन धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी तांकां येवकार दिलो. पावलू आनी बार्नाबासान आपणाक देवान केलें तितल्याची बरी खबर तांकां सांगली. पूण फारिजेवांच्या पंगडांतल्या कांय भावार्थ्यांनी अशी आडखळ हाडली, तांची सुनोत करूंक जाय आनी मोइजेसाची समूर्त तांकां सांबाळूंक लावूंक जाय. हे विशीं भासाभास करूंक धर्मदूत आनी जाणटे एकठांय जाले. सर्वेस्पराचें उतर. जबाब: सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. परतून म्हणया, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटूच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्याव जेरुसाल्या, तुज्या दारवट्यांचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब: सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. मजबूत एकेच बांदावळीचेर अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसालेम. थंयसर कुळां चडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब: सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायेलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मनसुबेच्यो सदरो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सदरो. जबाब: सर्वेस्पराच्या घरा वचुया.